नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. हवामान बदला आडच्या झुजांत देशाचे उण्या कार्बन अर्थवेवस्थेत संक्रमणाक गती दिवपा खातीर प्राधान्य क्षेत्रांतलीं रिणां हातूंत अक्षय उर्जा प्रकल्पांक अर्थीक आदार दिवपाक भारतान फुडाकार घेतला अशें रिझर्व्ह बँकेचे गव्हर्नर संजय मल्होत्रा हांणी सांगलें. काल नवी दिल्लींत हवामान बदल जोखीम आनी अर्थवेवस्थेवेले धोरण परिसंवादांत उलोवप करतना रिझर्व्ह बँकेच्या गव्हर्नरांनी सांगलें की प्रगत अर्थवेवस्थेंतल्या केंद्रीय बँकांनी परंपरेन मालमत्ता तटस्थ दृश्टिकोन आपणायला जाल्यार दुसरे वटेन उदरगतशील बाजारपेठेंतल्या आनी विकसनशील अर्थवेवस्थेंतल्या केंद्रीय बँकांनी आपल्या अर्थवेवस्थेच्या कांय क्षेत्रांक रिणां दिवपा खातीर निर्देशीत रिणां धोरणां आपणायल्यात. तातूंत आपल्या देशाची परिस्थिती आनी उदरगतीच्या उद्दिश्टांचो विचार केला. भारताच्या मार्गदर्शक तत्वांक लागून प्राधान्य क्षेत्र रिणाचो भाग म्हूण सौर, जैवद्रव्य आधारीत पवनचक्क्या, सूक्ष्म जलविद्युत प्रकल्प आनी अपरंपरागत उर्जा आधारीत भौशीक उपयुक्तताय म्हळ्यार रस्त्यार लायटीची वेवस्था आनी पयसुल्ल्या गांवांतल्या विजीकरण प्रकल्पांक नवीकरणीय उर्जा प्रकल्पा खातीर रिणां मेळपाक पात्र आसात. होळी हो रंगांचो उत्सव आयज देशभर पारंपारीक उमेदीन आनी खोशयेन मनयतात. हो उत्सव वसंत ऋतूचो आगमन, वायटाचेर बऱ्याचें जैत आनी एकचार आनी भावपणाची भावना वाडयता. जात, पंथ, पिराय आनी लिंग हांच्यो मर्यादा हुपून लोकांक एकठांय हाडून एकचार, समता आनी भावपणाची भावना मनयता. होळीच्या एक दीस आदीं मनयतात त्या होलिका दहनान ही परब सुरू जाली, जी धर्माच्या जैताचें प्रतीक आसा. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज रंगांचो उत्सव होळीच्या शुभ निमतान देशांतल्या लोकांक परबी दिली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत राष्ट्रपतींनी सांगलें की हो उत्सव भारताच्या मोलादीक सांस्कृतीक दायजाचें प्रतीक आनी एकचार, मोग आनी समरसतायेचो संदेश दिता. नागरिकांनी एकठांय येवन भारत मातेच्या सगळ्या भुरग्यांचें जिवीत सतत प्रगती, समृद्धी आनी सुखाच्या रंगांनी भरपाचें सोपूत घेवपाचें आवाहन राष्ट्रपती मुर्मू हांणी केलें. उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांणी आयज होळीच्या शुभ प्रसंगाचेर नागरिकांक परबी दिली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत धनकर हांणी सांगलें की होळी वायटाचेर बऱ्याचो जैत आनी वसंत ऋतूचें आगमन दर्शयता, जें जीवन सुरवात आनी नवीन दृश्टिकोनाचें प्रतीक आसा. दरेका नागरिकाक आपल्या विचारांक करुणेन, आपल्या कर्तुबांक दयाळूपणान आनी एका महान राष्ट्राच्या आशेन रंगोवपाची ही होळी याद करून दितली अशी तांणी इत्सा व्यक्त केली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी होळीच्या निमतान लोकांक शुभेच्छा दिल्या. आनंद आनी खोशयेन भरिल्लो हो उत्सव देशांतल्या लोकां मदल्या एकचाराचे रंग घटमूट करतना सगळ्यांच्या जिवितांत नवी उमेद आनी उर्जा हाडटलो अशें तांणी सोशल मिडिया पोस्टांत सांगलां. होळीचो उत्सव फक्त रंग आनी गुजिया पुरतो मर्यादीत ना. हो उत्सव देशांतल्या वेगवेगळ्या राज्यांनी वेगवेगळ्या नांवां आनी वेगवेगळ्या परंपरेन मनयतात. ह्या उत्सवांत कांय लोक लठ्ठमार होळी खेळटात जाल्यार कांय लोक लोकगितां गावन खादी होळी मनयतात. उत्तर प्रदेशांतल्या नंद गांवांतले लोक भगवान श्रीकृष्ण आनी गोपाळांचो भेस करून होळी खेळपाक बरसाणाक येतात. थंय गांवच्यो बायलो तांकां बडयो मारतात. मध्य प्रदेशांत रंग गुलाल एकामेकांक लावन होळी मनयतात. उत्तराखंडांत लोक पारंपारीक वेशभुशेंत देवळां आनी भौशीक थळांक भेट दितात आनी लोकगितां गायतात. हाका बैठाकी होळी म्हणटात. पंजाबांत निहंग आनंदपूर साहिबांत होला मोहल्लाचो उत्सव मनयतात. तमिळनाडूंत भगवान विष्णूच्या देवळांनी तीर्थयात्रा आयोजीत करतात आनी मणिपुरांत ढोल वाजोवन कृष्णाची पुजा दर्शन करतात. अशे तरेन पुराय देश होळीच्या रंगात भिजून होळी मनयतात. जयपुरांतल्या गोविंद देवजी देवळांत आनी नाथद्वारांतल्या श्रीनाथजी देवळांत भावीक फुलां आनी गुलालान होळी खेळपाक पावतात. अजमेर लागसारच्या पुष्करांत एक खाशेली कार्यावळ घडोवन हाडटा. थंय हजारांनी देशी विदेशी पर्यटक रंगाचो उत्सव मनोवपाक आयल्यात. धुळंदी निमतान राज्यभर रंग आनी गुलालान होळी मनयतात. देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी होळी उत्सव आसले तरी शेनवारा जावपाची आशिल्ली 12वी परीक्षा थारायल्ले प्रमाण जातली अशें केंद्रीय माध्यमीक शिक्षण मंडळ CBSEन सांगलां. हिंदी कोर आनी हिंदी ऐच्छिक विशयांची 12वी परीक्षा थारायल्ल्या तारखेक जातली अशें मंडळान निवेदनांत सांगलां. तशेंच 15 मार्चाक परीक्षेक हाजीर रावंक शकनाशिल्ल्या विद्यार्थ्यांक राष्ट्रीय वा आंतरराष्ट्रीय पावंड्यावेल्या खेळा सर्तींनी वांटो घेवपी विद्यार्थ्यां खातीर आयोजीत केल्ले खाशेले परीक्षेत हाजीर रावपाची संद दितले अशें तातूंत म्हळां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.